देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू जावन आसा बरो गवळी आनी तो गवळी म्हणटा म्हज्या हिंडांत नातल्ले हेर बोकरे म्हाका आसात आनी ते म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी वय जेजू क्रिस्ताची आशा ही जावन आसा कित्याक मनीस जावन आमी हर एक ह्या संवसारांत व्यक्ती जल्मल्या हर एक मनशां देवाचींच रचना जावन आसा आज आमचो रचणार जेजू क्रिस्त जावन आसा आमी हेर जात कात केल्या जावं पुरो वयर ग्रेस्त दुबळो म्हणून आमी केलां जावं पुरो पूण देवाच्या दिश्टीन हर एकल्यांक रचलां देवानंच जावन आसा आनी हर एका मनशा कुळाक बाचावी दिवंक जेजू क्रिस्त आयला म्हणून थंयसर आमकां रुजू करता तो बरो गवळी जावन आसा आनी हर एकल्यांनी बऱ्या गवळ्याक वळखूंक आसा कितें जाती खातीर करून दवरल्यात की त्या जाती खातीर जियोंक न्ही बगर जेजू क्रिस्ताक वळखून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जावन जेजू क्रिस्ताच्या महिमे खातीर जियेचे म्हणून जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो आनी ताणें ताचो जीवच दिलो ताचें रगतच दिवन हर एका मनशा कुळाच्या पातका पसत तो बली जालो आनी हे शेळयेचें रगत आमचें तें आमकां पातकाचें बोगसाणें दिवन ताच्या हिंडांत दवरता आनी आमी ताच्यो शेळयो जाता जेजू बरो गवळी जाता पूण हें शिसांक कळीत जावना पूण केदळा पेद्रू पवित्रत्म्या बरीत जालो आनी ताका थंयसर दर्शन दिता थंयसर सेजेऱ्या थावन थोडे जाण आयल्यात कार्नेलाच्या घरांत वच म्हणून कार्नेल जेजू क्रिस्ताक वळखनातलो जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता ताका गोत नातली अन्य जातीचो तो जावन आसलो पूण ताच्या काळजांत एक अत्रेक आसलो तो मागतालो पूण जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता ताका कळीत जावंक नातली देखून जेजू क्रिस्तच ताका एक प्रेरण दिता आनी पेद्रूक त्या कार्नेलाच्या घरा धाडटा वय भाव भयणी थंयसर शुभ वार्ता परगट जाता आसतना थंयसर हांसले जमलेले हर एक अन्य जातीचे पवित्र आत्म्या भरीत जातात आनी पवित्र आत्म्या भरीत जाल्लें तें पळोवन पेद्रू म्हणटा आमी देवा विरोध रावूंक कोण पयलें तांकां पवित्र स्नान दिवंक ना पवित्र स्नान दिल्ल्यांक मात्र पवित्र आत्मा म्हणली थंयसर आमकां आलोचना आसूंक पुरो थंयसर आसलेल्या हर एकल्यांक तीच आलोचना आसली पूण थंयसर आमकां एका जातीच्या कापोवंक येवंक ना बगर हर एकल्यांक जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्या हर एकल्याक पवित्र आत्म्याक घेवचें भाग आसा म्हणून थंयसर जमलेल्यांनी थंयसर तें पळयलें देखलें आनी थंयसर कोण सकट पेद्रूक विरोध रावले गी तांकां पवित्र स्नान दिल्ल्याक विरोध रावले सकट देवाक वर्णूंक लागले कित्याक हेर जातीच्यांनी जेजू क्रिस्ताक वळखाचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा म्हणून देवाक अर्गान दिवंक लागले वय भाव भयणीनो आज आमचें मिसांव तेंच जावन आसा आज आमचें मिसांव शुभ वार्ता परगट करचें जावन आसा बऱ्या गोवळ्या कुशीक जेजू क्रिस्ता कुशीक आम्हा सर्वांक एकच एक मिसांव जेजू क्रिस्ताक परगट करचें आनी हर एका मनशा कुळाक जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे करचे वय आमचे वरवीं हें असाध्य पूण केदळा पवित्र आत्मा आमचे थंय येता जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरून पवित्र आत्मा आमच्या भितर येवन पवित्र आत्म्याचें तें अभिशेक कशें थंयसर अन्य जातीच्या लोकांक त्या पवित्र आत्म्यान तांचें काळीज पळयलें तशेंच आमचें काळीज जर तर नितळ आसा जाल्यार खंडीत त्या पवित्र आत्म्या बरीत जावन आमकांय जेजू खातीर जियोंक साध्य जाता आज आमी मागया भाव भयणीनो त्या पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका पसत कित्याक आज आमी कितेंय उदकांत स्नान घेतलां तें पळयना बगर आमचें काळीज तो पारकिता आज आमचें काळजां उक्तें करून दिवया आनी जेजू खातीर आमी जियेवया एका हिंडाचे गवळ्याच्या खाल आमी जियेवया आमेन.